भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आपले सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशें सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशें सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशें सता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजें मत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. सरल्या बावर्त्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां येसोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो आंकवार मरियेतावन जल्मलो पोन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशें सता आनी सदां सर्वता आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर जेजू जॉर्दान न्हंयत स्नान घेता. तवळ जेजू जुवांव लागचें स्नान घेवचे खातीर गालेलिया तावन योर्दान न्हंय तडीक आयलो. पूण जुवान ताका आडोवंक पळयलें. हांवें तुजे लागचें स्नान घे जाय आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हळें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली आतां सद्याक हें तशेंच आसूं कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता तें सक्कड जारी करूंक फावो. तितल्यार जुवांव कबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एका पारव्या परी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो. आनी तेदवा आकाशातावन एक ताळो हे परी आयकलो ओ म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो तो म्हाका मानवला. कशें जेजू ताच्या स्नाना उपरांत बरी खबर परगटूंक वावुरलो तशें आमी आमच्या स्नानाचो अर्थ समजून आमच्या उतरां करण्यांनी बरी खबर प्रगटूंक जाय. तवळ आमी देवाची मोगाळ भुरगीं आनी पवित्र आत्म्याची मंदिरां जाता. देखून आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ जियोवया आनी सडवणेची बरी खबर आमी प्रसार करया. पांत्यावराच्या नेकेत्रा बरी परजळचे भोव भाग्यवंती आंकवारी मरये तुजो पूत जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतस पवित्र आत्मो ताचेर पारव्या रुपी देंवलो आनी सर्गींच्या देवा बापान ताका आपल्या मोगाचो पूत म्हूण परगटलें. मोरये आमी दोळ्याच्या दिश्टेन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलोवंक जेजू थंय जिवो भावार्थ थीर भरवसो आनी खरो मोग आमकां जोडून दी माये. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। दुसरो मिस्तर जेजू काना नगरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगडता। काना नगरांतल्या काजाराच्या जेवणाक वायन मुगदलो म्हणटास मोरी माय स्वयं प्रेरणान ही कोबार जेजूक तिळसिता। जेजू तिका स्त्रिये तुजो हुस्को म्हाका कित्या म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना म्हूण साप दिली। तरी मोरी साकरांक जेजून सांगिल्लें करूंक सांगता। मोरयेच्या ह्या वर्तनांत जेजूच्या देवपणांतय तिका आसलेलो भावार्थ व्यक्त जाता। तिच्या भावार्थाक लागून जेजू उदक वायनांत बदलिता आनी लग्नाच्या कारभाऱ्यांक उंची वायन दिता। हें अजाप देखलेले जेजूचे शीस जेजूचेर भावार्थ तेवतात। आमच्या जिवितांत भावार्थाचो भरवसाचो मोगाचो बोगसाण्याचो आनी समाधानाचो वायन तवळ तवळ उणो जाता। जर आमी तवळ मोरये लागीं धांवताव तर ती आमचे पासत जेजू लागीं विनंती करता आनी आमी शगुनी जिणी जियोवंक आमकां आदार दिता। सुर्यस आपले न्हेसान कशें आसलेले भोव भाग्यवंत अंकुर मोरये काना नगरांत कोणेय तुजे कडेन विसारिनासतनाच तुवें येदें व्हडलें अजाप करूंक जेजू लागीं विनंती केली तर तुजी ससाय अत्रेगान मागतल्यांची आमची मागणें आयक आनी आमकां जेजूचे कृपेन बरो। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कृपेन भरिल्ले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर, जेजू देवाचें सर्गीचें रास परगटता आनी पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता. तो नजरेतांत रावलो ना बगर जाबलून आनी नाफ्तलीचे गडी भितर गालेलिया सरोवराच्या वेळेर आसलेल्या कफरनाव शहरांत वचून रावलो. अशें जारी जालें इजाया प्रवाद्यान म्हणलें तें, काळोखान जियेल्ल्या लोकान देखलो एक व्हड उजवाड, मरणाची सावळी पडिल्ल्या गांवांत जियेल्ल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. तवळतावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो, पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचें राज लागीं पावलां. उपरांत जेजू ताच्या सिनोगोगांनी शिकयत, राजाची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर उतरांची पिडाशिडा गूण करीत आख्ख्या गालेलियांतल्यान भोंवलो. ताची कीर्त सगळ्या सिरियांत गाजली आनी थरावळ पिडांनी कश्टांतल्यांक आनी दुखीन वळवळतेल्यांक, देंवसार लागल्ल्यांक, मरलूक आशिल्ल्यांक आनी हार मारलेल्यांक लोकान ताचे सरशी हाडली आनी ताणें तांकां गूण केली. आमच्या कुटुंबांनी जेजून प्रगट केल्ल्या राजाची लक्षणां आसात तर आमची कुटुंबां बागीच. देखून आमच्या कुटुंबांनी मायामोग, विश्वासपण, उदारपण, नितिवंतपण, बोगसणें, समाधान, सोंसणीकाय आसा करूंक आमी साधन करया. तवळ आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या राजांत सूख भोगोवंक साध्य जातलें. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर जेजू ताबोर दोंगरार रुपांतर जाता. ताबोर पर्वताचेर जेजून रुपांतर जाल्लें घडीत ताच्या मिसावाची आमकां झळक दिता आनी कुर्सा मुखांत्र नवें जिवीत वळता म्हूण स्पश्ट करता. जेजू मागण्यार आसता रुपांतर जालो, ताच्या शिसांनी ताचो वैभव पळयलो आनी त्या परिगतीन ते तांकांच विसरले. सर्गींचो वैभव उतरांनी आटापूंक जायना, तो भोगयेत मात्र, पूण तो वैभव जोडीजे तर कुर्सा मरणा विणें असाध्य म्हणलें ताचें शीस समजलें. तर कुरीस जिवंतपणाक वाट आनी नव्या जिविताचें दार म्हणलें सत स्विकार करया. कुर्साचें मर्ण सोसूंक जेजूक धैर्य गरज आसलें. जेजूक बापा लागीं जेजून बापा लागीं मागलें आनी बापान ताका कुर्साचें मर्ण सोसूंक धैर्य दिलें. मागण्या मुखांत्र आमच्या जिणेचें कुरीस आमी वावोवयेत. मागण्या वरवीं आमच्या जिवितांत देवाची कृपेची जर वळता आनी त्या जरीचे सक्तेतावन आमी देवाची कुशी करूंक शकता. देखून आमच्या कुटुंबाच्या कश्टा आकांता वेळी आमी मागण्या मुखांत्र देवाचो आदार मागया. अशें पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडान आनी मागण्याच्या बळान आमची कुटुंबां देवाक मानवची मंदिरां जावन रुपांतर करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। पांचवो मिस्तेर जेजू भोव पवित्र येवकरिस्त घडता। येवकरिस्त म्हळ्यार अर्गात दिवचें। जेजून निमाण्या जेवणार येवकरिस्त घडलो आनी आमी ताच्या उडासाक तो करूंक आनी संभ्रमूंक आदेश दिलो। तशें इस्रायल परसा ताच्या पास्का परबे वेळी तांकां एजिप्ता थावन मेळिल्ल्या सुटके पासत देवाक अर्गां दितली। तशें नव्या कराराच्या लोकान जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं तांकां मेळिल्ल्या सुटके पासत देवाक अर्गां दिवचें वाजबी जावन आसा। येवकरिस्ताचो संस्कार आमचे थंय जेजूचो मोग परगटता। ताणें आमचो मोग केलो देखून ताणें ताकाच कुर्सार मोडलो। आज उंड्या रुपार तो आमचे थंय येता आनी ताका सेवंक पेल्या पासत आमी आमकां मोडूंक उलो दिता। देखून आमी येवकरिस्तांत वांटो घेतना जेजूचो मोग बगूंक जाय आनी तो हेरां संगी वांटूंक निर्धार करूंक जाय। येवकरिस्त आमचें जिवीत रुपांतर करता आनी सेवे मुखान तें फळाभरीत करूंक आमकां जागयता। अशें येवकरिस्ता मुखांतर जेजू आनी आमचे मदें आसा जाल्लो एकवट आख्ख्या मनशा कुळाक एक कुटाम करता आनी सर्गींच्या जेवणाचो भरवसो दिता। मोरये आमचे येवकरिस्तीक सोम्याचे आनी आमचे माये केद्या वर्त्या मोगान तुवें जेजूक तुज्या कुशींत सांबाळ्ळय। केद्या वर्त्या भावार्थान भावार्थाच्या बापा आब्रामान इजाकाक धैर्य दिल्ले बरी जेजूक कुर्साचें मरण सोसूंक धैर्य दिलें। मोगाळी माये आमी येवकरिस्तांतल्या जेजूचें बलिदान भेटयतना ताका कुमगारान सेवतना आमची काळजां तुज्या काळजा सारकी कर माये। आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारताव, आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. हे दयाळी, हे मोगाळी, हे दुलोबी आंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पोसवचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर, सोम्या काकुळतामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर, सोम्या काकुळतामची कर, सोम्या काकुळतामची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर, देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळतामची कर, देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर, संतेसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळत आमची कर, भाग्यवंते मोरये आमा पासत विनंती कर, भाग्यवंते देवाचे माये आमा पासत विनंती कर, भाग्यवंते अंकवारींचे अंकवारे आमा पासत विनंती कर, क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनंती कर, पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनंती कर, देव कृपेचे माये आमा पासत विनंती कर, भोवनी तळी माये आमा पासत पासत विनाती कर। कतनातले माये आमा पासत विनाती कर। अपुट माये आमा पासत विनाती कर। मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर। विचित्र माये आमा पासत विनाती कर। सुबोधनी माये आमा पासत विनाती कर। रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर। सोडवंदराचे माये आमा पासत विनाती कर। बोशनी अंक्वारे आमा पासत विनाती कर। मनापात्र अंक्वारे आमा पासत विनाती कर। परगटोंक फावो जाल्ले अंक्वारे आमा पासत विनाती कर। पदवेदार अंक्वारे आमा पासत विनाती कर। दयाळी अंक्वारे आमा पासत विनाती कर। विश्वासी अंक्वारे आमा पासत विनाती कर। नीतीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर। जानवाच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणां आमा पासत विनाती कर। आत्मीक फलंगना आमा पासत विनाती कर। मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासत विनाती कर। भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासत विनाती कर। गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर। दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर। दाडियाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर। सोल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर। सर्गींच्या दरवट्या आमा पासत विनाती कर। पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर। पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर। पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनाती कर। दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर। बोडव्यांचे रानये आमा पासत विनाती कर। पात्रियार्कांचे रानये आमा पासत विनाती कर। प्रवादींचे रानये आमा पासत विनाती कर। अपोस्तलांचे रानये आमा पासत विनाती कर। मार्तीरांचे रानये आमा पासत विनाती कर। अंक्वारींचे रानये आमा पासत विनाती कर। सुमेस्त संता भक्तांचे रानये आमा पासत विनाती कर। सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रानये आमा पासत विनाती कर। सर्गीं घेतले रानये आमा पासत विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे रानये आमा पासत विनाती कर। कुटुंबाचे रानये आमा पासत विनाती कर। समाधानाचे रानये आमा पासत विनाती कर। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले बोगोस आमकां येसुम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले दयेन आयक आमकां येसुम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले काकोळत आमची कर। तुजे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरसान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार। अनंत बरीत आनी सदैवी आंकवारी। भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरलां। भाग्यवंत अंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 11 वाक्य 5 तावन 13। उपरांत जेजू तांकां सांगी लागलो, तुमचे मदें एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण चिंत्या आनी तो मध्यानेर ह्या इश्टा सरशीन वेता आनी म्हणटा, इश्टा म्हाका 3 उंडे उसणें दी, पयनार आसलेलो म्हजो एक इश्ट अवचीत आमगेर येवन पावला, ताका वाडतो म्हळ्यार म्हजे लागीं कांयच ना। आनी चिंत्या तो ताचो इश्ट भितर तावन जाप दिवन म्हणटा, म्हाका दोशी नाका, दाराक किळ घालना जाल्या, म्हजी भुरगीं म्हजे पासल्यान न्हिदल्यान, आतां उठोन तुका कांय दिवंक म्हजे वरवीं जायना। हांव तुमकां सांगतां, इश्टागते पासत उठोन तो कांय दिवचो ना जाल्यार लज नासता ताणें विसारले खातीर पुणी उरतलो आनी ताका जाय तितलें दितलो. देखून हांव तुमकां सांगता, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता तो ताका मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे मदें कोण बापूय आपलो पूत मासली मागीत जाल्यार ताका मासले बदलाक जिवदाळ दीत, वा तांती मागीत जाल्यार ताका विच्चू दीत? कोटे जावन आसूनय तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या मापान पवित्र आत्मो दिना जायत. देवाचें उतार हें. मागा आनी तुमी घेतल्यात. आयच्या पयल्या वाचपान सांत पावल गालातगारांक हेच रितीर सवाल घालता, तुमी सर्व आपणायलें कशें? तुमी नियमशास्त्र पाळ्ळें वा भावार्थान तुमी मागलें? म्हणून सांत पावल लोकांक विचारता, भावार्थान आमी कितें मागता तर तें आमकां मेळटलें. आयच्या वांजेलांत जेजू आपल्या शिसांक भावार्थान मागच्या विशयान शिकोवन दिता. मागणें एक बळादीक हातेर. जो कोण मागता आपल्या काळजांत आनी भावार्थान तो केदींच निराशी जावचो ना. मागलेलें तो आपणायतलो. आमचे कडेन लोक मागोवंक विचारीत जाल्यार आमी तांचे खातीर भक्तीपणान मागाचे. कित्याक तूं केन्ना हेरा खातीर मागताय तेन्ना तूं आशिर्वाद घेतलोय. तूं हेरा खातीर मागताय आनी तुजें मागणें देव आयकतलो. कुटुंबाच्या मागण्या वेळा बाळक जेजूक नवेन. बाळक जेजू जिव्या देवाच्या पुता आनी अंकुर मायेच्या पुता, तुज्या पाप कथनांतल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारकी बिरमोतीन, दयाळायेन, ल्हानविकायेन, मोवाळायेन आनी सोंसणिकायेन भरलेली देवाचीं भुरगीं जावन जियेवंक आमकां तुजी बळादीक कृपा दी म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळक जेजू, तुंच तें बापाचें उतर. तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराच्या सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर पदवेदारा जेजू, आमची पातकां बक्षी, आमची पिडा शिडा निवार, आमची विघ्नां अनवारां पयस कर. देंवसाराच्या कुतंत्रांत आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गीच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळक जेजू, तुज्या महिमेवंत नांवा शिवाय आमकां बाचावी दिवंक सकचें हेर नांव ना. मोगाळा जेजू, तुजें नांव आमच्या काळजाचो संतोश जावं. तुज्या नांवाक सर्गी, संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी बागवो आनी हर एक जीब तुका होगळाप दिवं म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळक जेजू, तुज्या अजापांच्या रुपण्या हुजीर खालतेपणी सरपडोन आमी मागता. तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परतून तुजे मोवाळायेची दिश्ट आमचेर तूं घाल. आमचो अस्कत आनी उणो भावार तूं सडय आनी घट कर. तुका खंयचीय संगत असाध्य न्हय, देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमी ह्या नोवेना वेळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी मागता. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. प्रार्थुया. येसोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें म्हळाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. तुजो मोग आमकां दी, अशें सगळ्या काळजान, करणेन आनी उतरान आमी तुजो मोग कर सदांच तुका महिमा दिशें कर. येसोम्या, तुज्या नांवाचें बें आनी मोग आमच्या काळजान सदांच दी. कित्याक तुज्या मोगाच्या बुनयादीर आसल्ल्यांक तूं सदांच सांबाळताय. जावं तुका पदवी, महिमा आनी अनंत सासणाच्या सासणाक. तुजे भाग्यवंत कुशे प्रमाणे म्हजे थंय तूं कर. कित्याक तुजे दैवीक जानवायेन आनी मोगान तुवें म्हाका केल्लें सर्व म्हज्या बऱ्याकच पडटा म्हूण हांव जाणा. सर पदवेदारा आनी दयाळा जेजू बाळोका तुजो हात आमचे तावन काडिनाका पूण सदांच आमकां राख आनी सांबाळ. वर्त्या मोगान तुजें पालन केल्लें तुजे भाग्यवंत माये मोरये मारिफात आनी तुजी मोगाळ सेवा केल्ल्या सांजुजे बापा मारिफात हांव हो उपकार तुजे लागीं मागतां. तांच्या मोगा खातीर म्हजें मागणें आयक. आमेन. ह्या तेरसा वेळी मागोवंक विनवणी केल्ली तेसावां हे परी आसात. उल्लाल तावन एका भावान आपणाक बरी सैरीक मेळचे खातीर मागोवंक विनवणी केल्या. 12 वर्सांचो भुरगो जोशवा कठीण निमोनिया पिडे वरवीं मंगळूरांत आयसीयूंत आसा. ताची भलायकी बेगीनच बरी जावचे खातीर ताच्या कुटुंबादारांनी मागोवंक विनवणी केल्या. बेळमण तावन एका भयणीन घरांत शांती समाधान मेळचे खातीर आनी सर्व बरेपण जोडचे खातीर मागोवंक विनवणी केल्या. ह्या तेसावां संगी आमची तेसावां आमी सांगाता मेळोवया आनी सर्वेस्पर देवाची कृपा आनी ससाय मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसान सहभागी जावच्या सर्व भक्तिकां खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. मोरये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कुटुंबान सुख शांती समाधान निरंतर वाळोशें करून दी बेसावांनी भरून दी म्हूण सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरशीन येता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं पापा धरले तुका सांडले वेंग मारली दुस्माना पूण एकल्याच पुताक दुमच्याक पाता दिलो ह्या मनशा कुळाक. पूण एकल्याच पुताक दुच्याक पाताक दिलो ह्या मनशा कुळा. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी, उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुता सवे आंकवार मोरी आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.